आता जर ऐन टायमार जर आमची सीओक आसा ती जर चेंज केली जाल्यार नवी येता ताका काही गोष्टी हे करपाक खूब अडचणीचे जावंक शकता आनी भायल्यो खंय तरी बेगीन वयताल्यो त्यो करपाक शकता. म्हाजे कडेन एक तुमी रेजोल्युशन घेवचें. तुमी सगळे सहमत आसा न्ही हेका? तेन्ना आमी 25तले 25 मेंबर्स हेका सहमत आसा. ती सगळे हावजींग बोर्ड एरिया आसा तर EWS, LIG, MIG, HIG ही घरां थंय अलॉट केल्ल्या गरीब लोकांक लागून. आनी थंय अशें जाल्लें की इलिगल कमर्शियल एरिया चड एक्टिविटीज जाल्ल्या त्या खातीर लोकांचो एक थंय भिरांता की लोकांक दिसता की ती रेजिडेंस करपाक जाता बट थंय कमर्शियल एरिया जाल्ल्या आनी टोटली इलिगल आहा. सगळे लोक येवन म्हाका एप्रोच जाल्ले की हाजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय म्हणून. त्या धबधब्याचेर बंदी हाडलेली. म्हणजे एक रिक्वेस्ट आसा आमी एक लेटर करचें की ती बंदी हाडची न्ही, थंयसर कितें तरी बंधनां घालची. म्हणजे कशें आसा सेफ्टी खातीर काही गोष्टी करच्यो पण बंद करची न्ही. कारण कशें आमचे रिमोट भागांतले जे सगळे शॉप ओनर जावं सगळे बिजनेस जो आसा बारीक बारीक अशा ट्युरिस्टाच्या आदाराचेरच बिजनेस चलता आनी तो बिजनेस सामको ठप्प जातलो. त्या खातीर सामकी बंद करची न्ही, काही बंधन घालून सुरूच दवरचें. ही आमची मंथली मिटींग आशिल्ली आनी ह्या मंथली मिटींगेक जे आमचे फाटले मिनिट्स आसतले म्हणा किंवा एक्सपेंडिचर आसा बाकी सगळ्या विशयाचेर आनी जे प्रपोजल जे जिल्हा पंचायत मेंबरांनी जे फंड आपले युटिलायज करपा खातीर दिवपाक जाय ती सगळी आज तांणी दिल्ली आसा सगळ्यांनी आनी त्या संदर्भांतली आज सगळी मिटींग आशिल्ली. मेन ठराव कितें जाले? मेन ठराव म्हणजे आमकां नॅचरल कॅलमिटीज ह्या दिसांनी सगळे कडेन म्हणजे प्रत्येक कडेन आमकां आयकुपाक येता की खंय हांगा बुडलें, कोणाचें घर पडलें, कोणाच्या घराचेर झाडां पडलीं, हें सगळें आमकां आयकुपाक येता. आनी पूण तें करता जाल्यार आमकां जिल्हा पंचायती कडेन तसो म्हणजे एज अ जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून आमचे कडेन कांय येना. आमकां एक 50,000 वर्साक 25 मेंबरांक स्पेंड करपा खातीर आमचें हें आसा. म्हणून ते प्रत्येकाक 2,000 रुपया पडटा. ते 2,000 रुपयान आमी कांयच करपाक शकना. त्या खातीर जेन्ना अशें कितें आयलें की जशे लोक पंचा कडेन वता तशे पंचायती कडल्यान कांय थोडे कडेन कांय जबाबदारी घेवन काम केलें वचना आनी तेन्ना ते जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन येता. जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन एक 2,000 आमी कांयच करपाक शकना. त्या खातीर ते वाडोवन घेवचें ह्या संदर्भांतलो एक ठराव घेतिल्लो आसा. तशेंच परेश नायक हांणी दवर्ली करपाक त्या सगळ्या पंचायती इनलिगल जे कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा पळय न्ही ते इनलिगल कन्स्ट्रक्शनाचेर कितें तरी आमी हें करचें एक्शन घेवची ह्या संदर्भान आमी त्या पंचायत लेटर करचें अशें ताणें एक ठराव म्हणिल्लो. रुमरामो दवर्ली पंचायत आमची ऑनरेरियम वाडोवपाची मागणी आमी सीएम केल्ली तेन्ना जेन्ना पंचायतीचे ऑनरेरियम वाडयले पूण त्या टायमार जिल्हा पंचायत मेंबरांचे ऑनरेरियम वाडूं नाशिल्ले. त्या संदर्भांतले फाटलें जे अधिवेशन जालें त्या अधिवेशनाक सीएमान ते हावजान सांगिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे ती फायल तयार करून ती फुडें पावयल्ली आसा. फायनान्शियलाचेर सांगूंक चल्ला 15 फायनान्साचो जो ग्रांट येता पळय न्ही तो ग्रांट येता तो आमकां कितलो आयला आनी आमी कितलो स्पेंड केला ताजे संदर्भांत आनी म्हायती घेतिल्ली. त्या प्रमाणे आमी मोस्टली सगळो चडसो जाल्लो आसा. आतां जरी हांवें दिता आसतना आंकडो 9 कोटी आमचे कडेन उरला म्हटला पूण प्रत्यक्षान बिलां न जाल्ल्या कारणान ती फंड थंय दिश्टी पडटा. पूण मोस्टली आमचे कडेन उरून एक 3 ते 4 कोटी उरूंक शकता. बाकी सगळी आमची कामां जाल्ली आसा. जो फंड आमकां गव्हर्मेंटा म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान आयलो 15 फायनान्साचो तो आमी चडांत चड युटिलायज केल्लो आसा. ताजें फक्त इतलें आशिल्लें की आमकां एज पर हेजे प्रमाणे जिल्हा पंचायतीक कितलो फंड येवपाक जाय आनी आमकां तेंचे कडल्यान कितलो पावला हें ताका जाय आशिल्लें. सादारण 14 तरी आसतलो. 14 आता 3.5 वर्सां कंप्लीट जालें ऑलमोस्ट जेमतेम 1-1.5 वर्स तुमचें हें उरलां. तुमच्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो त्यो आतां पर्यंत कितले पर्यंत पूर्ण जाल्या आनी हे 3.5 वर्साचे हेजेर तुमी सॅटिस्फाय आसा? गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां जाय तितलो सपोर्ट मेळ्ळा? आमी ज्या गोष्टी सरकारा कडेन मागल्यो त्यो सरकारान आमचे सदांच केल्ल्यो आसा. त्या बद्दल आमी खरें म्हणचें जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचें आमी अभिनंदन करता. तांकां थँक्यूय म्हणटा कारण ज्यो गोष्टी आमी मागल्यो त्यो दोतोरान आमचे सदांच पूर्ण करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आतां तुमी तुजो उद्देश आसा तो आमकां पावराच्या संदर्भात पूण निदान पावराच्या दृश्टीन
सरकाराचो प्रयत्न आसा आमकां कितें तरी दिवचो पडून, पूण तेजेर स्टडी करून दितले. पूण जो फंड आमकां सरकारान ह्या फावटी खरोच खुंयच्याला बरो दिल्लो आसा आनी ताका लागून आमी खुबशीं डेव्हलपमेंटल कामां केल्लीं आसा. सादारण आमी 550च्या वयर कामाचे आमी टेंडर काडिल्ले आसा आनी आतां आमचे कडेन सादारण ना म्हटल्यार 100 फायली ऑलरेडी रेडी जाता कामाच्यो. जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या 25 मेंबरांनी आपआपल्या ज्या हेतूंतल्यान ती निवडून आयल्या त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक योग्य न्याय दिता आसतना त्या सगळीं कामां त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी केल्ली आसा. आनी त्यो करता आसतना लोकांच्यो बारीक बारीक गोश्टी विचारान घेवन केल्ले आसा. क्रिमिटोरियम आसतले, मागीर धालाचे मांड आसतले म्हणा, किंवा गणपती विसर्जन शेड आसतली, अश्यो ज्यो गोश्टी लोकां खातीर खऱ्यो गरजेच्यो आसा त्योच गोश्टी सगळ्यांनी घेतिल्ल्यो आसा. आनी कितलो असो येयलो आसतलो सादारण तुमकां फंड 3.5 वर्सांचो? पयलीं आमकां 32 आयलो, मागीर 35 आयलो, मागीर 1 crore आयलो ईच मेंबर, आनी आतां परत 32 आयलो. 32 lakhs पर ईच मेंबर. प्रत्येक मेंबर प्रत्येक मेंबर. पयलीं 32 आयला, मागीर 35, 32, 64, 64, 97 आनी 197. 197 crore ईच मेंबर. लॅक्स 197 म्हणजे ऑलमोस्ट 2 crore. 2 crores. 2 कोटी एक मेंबर. एका मेंबरा पर्यंत पाविल्ले आसा. आनी त्या दृश्टीन सगळ्यांनी कामांय बी केल्लीं आसा थोडे. म्हणजे साधारण 50 कोटी तुमकां एका मेळ्ळ्या अशें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.